बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. अधिक मोगाच्यानो सर्वेस्पर देवाचें उतर म्हणटा आपले सर्वेस्पर देव तुज्या खातीर सर वस्तू बरो करतलो कित्याक सर्वेस्पर असो मोग सासनाक ताकता. कीर्तन 130:8 8वी वळ Psalm 138:8 God will perfect everything for you for the love of God lasts forever. बोपय सक्रामेंतांत जेजूक आमी स्वागत करया. गावयान तें गीत आराधान आराधान स्वादीक सक्रामेंता. आराधान आराधान स्वादीक सक्रामेंता. कंतार नंबर 822 पेज नंबर 31 नव्या बुकान नव्या कंताराच्या बुकान दैवी गायना कोंकणी भक्ती गितां ह्या बुकांत कंतार नंबर 822 पेज नंबर 31 30 Aradhan
घालत्या काळजा करता तुका नामा भक्ती मना घालत्या काळजा करता तुका नामा. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्घां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, छय छय तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, आराधन तुका जेजू, पदवी तुका जेजू, राजवडकी तुका जेजू, नमस्कार तुका जेजू, वर्णिपा तुका जेजू, मान तुका जेजू, नामान तुका जेजू, नमस्कार तुका जेजू, वंदिता तुका जेजू, वर्णिता तुका जेजू, गायता तुका जेजू, परगडता तुका जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. भोव मोगाच्यानो आयच्या दिसा सर्वेस्पर देव तुका म्हाका भासयता आमच्या जिवितांत सगळ्यो संगती तो अपुर्भयाच्यो करतलो म्हणून. जे कितें तूं आशेताय तें सगळें तुज्या जिवितांत देव करतलो म्हणून तो म्हाका तुका भासवणी दिता. देखून आमी पवित्र पुस्तक उक्त करया. थंयसर देवाच्या भासवण्याचें कीर्तन 130 आणि 8 काडया. प्लीज टेक साम 138. म्हज्या उपरांत देवाचें उतर तुमी सांगा. सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घां दितां, तुज्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायतां, तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडतां, तुज्या मोगा आनी विस्वासपणा पासत तुज्या नांवाक हांव अर्घां दितां. कित्याक तुजें नांव आनी तुजें उतर सगळ्यां प्रास वर्तें केलां. हांवें तुका उलो मारलो त्या दिसा तुवें म्हाका जाप दिली आनी म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिलें. संवसाराचे सर्व राय तुजी स्तुती करून सर्वेस्परा. कित्याक तुज्या तोंडांतलीं उतरां ताणें आयकल्यांत. सर्वेस्पराच्या वाटा विशीं ते गायन करूं. कित्याक खरीच वर्ती सर्वेस्पराची महिमा. वय सर्वेस्पर भोव वर्तो तरी खालत्यांचेर तो नदर घालता आनी गर्व्यांक पयस तावन तो वळखता. विघ्नांनी म्हाका वेडो घाल्यारी तूं म्हजो जीव सांबाळताय. म्हजे रागान जळटल्या म्हज्या दुस्मनांचेर तुजो हात उबारताय. तुजो हात म्हाका निवारता. सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळें करतलो. सर्वेस्परा तुजो मोग सासनाक थाकता. तुज्या हातांचें काम अर्द्यार सोडिनाका. अर्घां बापा, होगळाप जेजू, छय छय पवित्र आत्म्या. हालेलुया होसान्ना हालेलुया. मोगाच्यानो सर्वेस्पर देवूच तुका व्हडा मोगान बसयता. तुज्या खातीर तो सगळें करता. तुका पिडा आसा तर ती पिडा गूण करता. तुका तातवार आसल्यार तो तातवार पयस करता. बरें काम, बरो दिसपडतो ग्रास, आर्थीक आशिर्वाद, ग्रेस्त तुजें म्हणलें घर, आस्त बदीक जे कितें तूं आशेताय सगळें फाव करता. जर तर जिविताचो सांगाती तूं आशेताय देव तुका वेळार फाव करता. कातरी जिवितांत भुरग्यांचें देणें आशेताय कसली अडकळ आसल्यार दाक्तरान जायना म्हणल्यार असाध्य म्हणलें देव साध्य करता. तूं भुरगो शिकोन आसाय, एक विद्यार्थी परिक्षा येता आसा, येदोळ पर्यंत शिकोनाय पूण देवा लागीं तूं मागताय आनी तरी बरेंकन शिकोन परिक्षा बरयत आसतना हेरा भुरग्यांचे की चड मार्क्स हाय डिस्टिंक्शन तूं जोडूंक शकताय. बऱ्यांतलें बरें काम करूंक शकताय. तुजी देणी उर्जीत करूंक शकताय. तुज्या त्या स्पर्धात्मक कसले वय खेळ जावं दी, क्रिकेट जावं दी, या फुटबॉल जावं दी, या गिटार खेळचें, या वायलीन खेळचें, कीबोर्ड खेळचें असल्या संगतींनी देव तुजी तालेंतां उर्जीत करूंक देव तुका कुरपे देण्यांनी भरतलो. तुवें हातीन घेतल्या त्या व्यापार वहिवाटांत चड आनी चड लाभ फाव करतलो. हर एका येवजणेनी तुका सुफळ करतलो. तुका मान आनी गौरव मेळशें करतलो. त्या देवाक आमी काळजांत अर्घ आनी होगलाप दिवया. ताका आमच्या जिवितांत आमी स्वागत करिया. तेरे गीत गाऊं, तेरे संग रहूं मैं, पाऊं मैं जीवन का आनंद तुझ में प्रभु म्हणून आमी गावया. हें हिंदी गीत कितलें अपुर्बेचें. सोम्या तुजी स्तुती हांव गायतां, तुजे सांगाता हांव रावतां. तेन्ना म्हज्या जिविताचो संतोष आनी सर्व आशिर्वादां हांव जोडून घेतां. आमच्या नव्या कांताराच्या बुकान E71 पेज नंबर 150, पान नंबर 150, 150 E71.
संग रहूं मैं, पाऊं मैं जीवन का आनंद तुझ में प्रभु। तू ही मेरी मंजिल प्रभु, तू है मेरा मसीह। तू ही मेरी मंजिल प्रभु, तू है मेरा मसीह। तू है मेरा मसीह। तेरे गीत गाऊं, तेरे संग रहूं मैं, पाऊं मैं जीवन का आनंद तुझ में प्रभु। तेरे गीत गाऊं, तेरे संग रहूं मैं, पाऊं मैं जीवन का आनंद तुझ में प्रभु। सम्याच्या हाजरपणान अनुभव कर, सम्याथी बरी भलायकी अनुभव कर, सम्याथी सुटका सोडून अनुभव कर, सम्याथी सर तुझे शिराप नपैस जातात, आशीर्वाद बेसांव आणि समृद्धी तुझी जाता। तू ही मेरी ज्योति प्रभु, तू ही मेरा मार्ग। तू ही मेरी ज्योति प्रभु, तू है मेरा मार्ग। तू ही मेरा मार्ग। तेरे गीत गाऊं, तेरे संग रहूं मैं, पाऊं मैं जीवन का आनंद तुझ में प्रभु। तेरे गीत गाऊं, तेरे संग रहूं मैं, पाऊं मैं जीवन का आनंद तुझ में प्रभु। आनंद तुझ में प्रभु। आनंद तुझ में प्रभु। भौमोकाचन आज अधिक कृपेचो दीस, साम पावलाच्या परतवणेचे फेस्त, जानेवारीची 25 तारीख साम पावल परतवणी जाल्ले फेस्त, बदलाल्ले फेस्त, नवो जाल्ले फेस्त। तो तार्सूस असो सावल जावन आसलो, ग्रेस्त कुटुंबांत मंथनाच्या कुटुंबांत जल्मल्लो। ताच्या बापायक जायते आस्त बदीक आसले, दर्या तडीचें शहर तांचें जावन आसलें देखून ताका दर्यांत भोव ग्रेस्तकायेचे भोव मोलादीक तारवां ताका आसलीं जायतीं ताच्या बापायक देखून बापायक ताका सावलाक ल्हानपणांतल्यान बऱ्या शिकपान ल्हान व्हड केलो। आनी पूण तरणाट्या प्रायर तो धर्मशास्त्र शिकोवंक तो भायर सरलो। गमालियल म्हण त्या काळार आसल्या भोव उंच शिकपाच्या जाणवायाच्या तालेंताच्या त्या गुरू लागीं शिक्षका लागीं ताणें शिकोवण जोडली आनी तातूंत तो उत्तीर्ण जालो। देखून तो एक नांवार्दीक शास्त्री जालो, म्हणजे धर्मशास्त्र शिकोवणदार तो जालो। पण देखून तो जुदेव धर्माचो इतलो मोग करतालो की जुदेव धर्माच्या विरोधी जावन आसल्या कोणाकच तो सोडिनातलो, तांकां नाश करूंक सयत भायर सरता। देखून कोणी क्रिस्तांव भावार्थ स्विकार केल्यार त्या काळार तो तांकां भेश्टायतालो, तो तांकां मारतालो, तांकां जैलान घालतालो, बंदेन घालतालो, तांकां लगाड काडूंक सयत सगळ्या तरणाट्यांक सांगाता घालून ताणें एक
एक सांगाता तरणाट्यांचो एक जो मंच तांणी एकठांय केल्लो जावन आसा अशें तो दामास्काच्या वाटेर आसलो अधिकारांत तावन त्या काळार आसलेल्या सरकाराच्या अधिकारांत तावन ताणें पत्रां सयत घेतली क्रिस्तांव धर्माचें कोणेय पाटलाव केल्या तांकां लगाड काडचें म्हणून आनी व्हडा रागान आनी आवेशान भरोवन तो दामास्काच्या वाटेर आसतना ताणें एक उजवाड पळयलो आकाशांत तावन आनी त्या उजवाडांत स्वामी जेजूस ताका दिसलो आनी स्वामी जेजू ताचे लागीं उलयलो स्पश्ट तरान ताका आयकलें स्वामियान ताका उलो मारचें सावला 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 ताका कळितलें सर्वेस्पोर देव ताका उलो करता म्हण तो जाणा जालो जेजू जावन आसा खरो देव म्हणून तो घोड्यार तावन सकला पडलो ताका तो आंधलो जालो ह्या कुर्डो जालो ताका दोळे दिसना जाले पूण अनानिया म्हणल्या एका भाग्यवंत मनशाक समियान जेजूनच ताचे लागीं उलोवन सावल आसले त्या घराक आपण हाडलें आनी हनानियान ताचेर माथ्यार हात दवर मागले मातनी समियान जेजू विशांत ताणें ताका शिकोवन दिली आनी तितल्यार ताच्या दोळ्यांतली खवळां कशें सकला पडली ताका नव्यान दिश्ट मेळ्ळी न्हयच ताका कुडीची दिश्ट मेळ्ळी तो तितल्या भितर संपूर्ण तरान नव्या आध्यात्मीक दिश्टीन पळोवंक लागलो म्हणजे जेजू जावन आसा खरो देव खरो सोडवणदार देवान धाडलेलो तो मेस्साया म्हणून ताणें स्विकार केलें आनी समियान जेजूक ताणें परगट करून सर केलें तक्षण तो अरेबिया गेलो म्हणजे मरुभुमीक तो गेलो थंयसर 40 दीस आनी रात उपवास करता ताणें मागणें केलें उपरांत बाप्तिस्म घेवन वय पवित्र स्नान घेवन तो सुवार्ता परगट करूंक लागलो सगळ्यांतल्यानी सुवार्ता परगट करूंक लागलो तो म्हणूंक लागलो म्हाका जियोवचें म्हळ्यार क्रिस्त मरचें म्हळ्यार फायद्याचें म्हाका आज हांव जियेता जाल्यार हांव न्ही क्रिस्तच म्हजें थंय जियेता म्हज्या रक्तमासाची कूड हांवें त्या खुर्साक खेळायल्या सर ताच्या वनवण्या सवें जर तर आज हांव जियेता हांव न्ही क्रिस्तच म्हजे द्वारे जियेता क्रिस्ताक आपणा द्वारे जियोवंक साम पावलान आपणाक संपूर्ण क्रिस्ता समर्पण दिलें क्रिस्तस ताच्या मुखांतर वावरलो वर्ती आजापां वेजमितां ताणें ताका करूंक साध्य जालें जायत्या गांवांनी कोरिंतांत फिलिपींत गालेशियांत एफेसांत आनी तेसालोनिकांत आनी उपरांत अकरेक जिविताच्या अकरेक रोमान सयत ताणें सुवार्ता परगट केली आनी असंख्यात लोकांक क्रिस्ता खातीर जिखोवंक ताका साध्य जालें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया असल्या परतवण्याच्या वेळार देव मोगाचें नांव म्हाका तुका संदेश दिता आमी नवें जिवीत समियाती जिवंक आमकां साध्य आसा आमी तयाराय करना सांत जोसेफ एर्नाडमेट्साच्या फेस्ताक ह्या म्हयन्याच्या 20 आनी 9 तारीखेर सांत जोसेफ एर्नाडमेट्स ह्या स्विडीचो पयलो चायना गेल्लो मिशनरी ह्या सांताचें फेस्त आचरतना आज 6वो दीस जावन आसा 6th डे ऑफ द नोविना आज आमी नियाळ करता जोसेफ एर्नाडमेट्स कशें तो चायना घेता आनी चायना गेल्लो तो पाटी पळयनासतना परतून आपल्या घरा इटलीक पाटी वचनासतना 20 आनी 9 वर्सां थंयसर सेवा दिता आनी सेवा दितना विशेश जावन ताका आसलो मोग आनी दया पिडेस्तांची तो पिडेस्ताच्या घरा वचून पिडेस्तां खातीर तो मागतालो तो मागता आसतना पिडेस्त बरें जातलें पिडेस्त कन्वर्ट जातलें क्रिस्ताक ते स्विकार करतले वय ताच्या लगभग 20 आनी 9 वर्सांच्या ताच्या मिसां वावरांत 2 लाखाचे चड आत्मे ताणें बचाव केले क्रिस्ता खातीर ते जिखले आनी क्रिस्ता थंय जियोवंक क्रिस्ता थंय ताणें नवें जिवीत जियोवंक परिवर्तन जावंक तो कारण जालो आनी मुखाचें नांव आज जोसेफ एर्नाडमेट्साच्या विनवणे मुखांतर आमी मागता दैवीक रित्र मंदिराच्या सोर दानी पासत दैवीक रित्र मंदिराचे दानी म्हणटा आसतना उदार मनान देवान तांचेर केल्ल्या आशिर्वादांत दैवीक रित्र मंदिराक तांणी दान दिलां देखून हांगासर निरंतर रेतेरी जावंक साध्य जाता जायतो दुर्बळ लोक हांगासर येता पूण हांगासर जेवणाचे खाणाचे जायत्यो सवलती आसात आनी ह्या सवलत्यांक जायतो खर्च आसा ह्या खर्चा बाबतीन वय आमचे दानी दिवायन दानी दैवीक दानी आमकां कुमक करतात ह्या दिसांनी ह्या खातीर वय थंयसर वस्ते घर बांदचे वावर जावन आसा एका वर्सा तो जावन आसा पयशांची अडचण आसा देखून फाटीं पडलां पूण आनी एका हप्त्या भितर तें संपूर्ण जातलें पूण आज आमी विशेश तरान उडास करता त्या उदार मनाच्या दानी सर्वेस्पर देव त्या दानीचेर 100 वांट्यांनी प्रतिफळ फावो करतलो आनी दानी पैकी एका दानीन म्हाका दिल्ली साक्ष जावन आसा फादर हांव पयलें संवसारांत जियेली वायटांत खोटेपणान जियेली जायते नालिसायेचें जिवीत म्हजें जावन आसा काजारी जिवीत म्हाका ल्हान भुरगीं आसा तरी हांव वायट जिणी जिवन आसली जेन्ना दैवीक रेत्र मंदिराक आयली म्हजें जिवीत बदल्लें परिवर्तन जालें साम पावलाचें परिवर्तन जाल्ल्या बरी सावल आसलो पावल जाल्ल्या बरी हांव एक भक्तिवंत स्त्री जावन बदल्लें आतां म्हज्या भुरग्यांक हांवें प्रायन आनी जाणवायेन देवबिरांतीन वागोवंक सुरू केलां म्हज्या घोवाक लागीं नवें पवित्र जिणी हांव जिवन आसा म्हजें सगळें कुटुंब पवित्र जालां
आनी एक भाव हांगासर साक्षी दिता फादर हांवें दैविकुलो रेत्री मंदिराक येवन थंयसर रेतर केल्या उपरांत म्हजें इतलें जिवीत बदलां की हांव दैविकुलो रेत्री मंदिराक 10 ते 1 वंटा हांव दान दितां मात न्ही हांवें आतां म्हयन्याक कुमसार जावंक सुरू केलां पयलें हांव कोंब्या काटा वयतालो जुगारी खेळटालो सोरो पियेतालो वायट इश्टाघात करतालो आनी सगळे नाका जाल्ले काम हांव करतालो 10 उपदेशी हांव म्हणटालो पूण सोम्यान आज म्हाका नवें जिवीत दिलां आज हांव सोम्या खातीर जियेतां आनी सोम्याक हांव परगट करनासा हांव खंय गेल्यारय सोम्याक हांव साक्षी दितां म्हाका जेन्ना असले साक्षी असंख्यात जावन आसात आमी जर तर देवाच्या उतरांत जियेतां म्हजें तुजें जिवीत बदलतलें जुजे फर्नांडीस अमेट्सा बरी वा त्या सावल आसल्यान सांपावल जाल्ल्या बरी देखून बोपय सक्रामेंताचेर म्हाका जेन्ना आमी दिश्ट घालया सोम्याक आमी म्हणया सोम्या म्हजें परिवर्तन कर म्हाकाय तूं नव्यान रचन कर सांजुचे फर्नांडीसान दयाळ्यान काकुतेनी बरोवन पिडेस्तां खातीर मागून तुज्या कृपेन तांकां गूण केले हांवें पिडेस्तां खातीर मागून आनी पिडेस्तान गूण जायशीं पिडेस्तांक गूण कर दैविकुलो रेत्री मंदिराच्या सरदानीचेर आशिर्वाद घाल सोम्या तुजी दया तुजी काकूत हांव मागतां आमच्या कश्ट अनवरांच्या वेळार सोम्याक आमी उलो मारया आनी सोमी म्हजे लागीं तुज्या लागीं उलयता ह्या गिताद्वारे गीत नंबर E60 पेज नंबर 143 143 कश्ट अनवरां तुजेर येताना रिश्ते संबंध तुका सांगतना भिये नाका तूं म्हज्या भांगारा रडा नाका तूं म्हज्या बाळा हांव तुजो देव तुका रचलोलो हांव तुजो मोग करता हांव तुजो देव तुका रचलोलो हांव तुजो मोग करता उज्यांत लासो नाय उदकांत बुडसो ना हांव तुजे संगी आसा उज्यांत लासो नाय उदकांत बुडसो नाय हांव तुजे संगी आसा कसनवारां तुजेर येताना रिश्ते संबंद तुका सांगताना भिये नाका तूं म्हज्या भांगारा रडा नाका तूं म्हज्या बाळा भिये नाका तूं म्हज्या भांगारा रडा नाका तूं म्हज्या बाळा भोव मोगाचें न्हू आज जो कोण जन्म दिवसाचेर सून आसात तांचे सांगात आमी संतोश पावता हॅपी बर्थडे म्हणून आमी तुमकां म्हणटा तेरेजा फुर्टाडो मुल्की काजाराचो वार्षिक दिवसाचेर शितात 39th वेडिंग एनिवर्सरी फ्रांसीस आनी जोसेफीन डिसोजा वालेन्सिया तुमकांय आमी बरें मागता देवा कर्ग आनी होगलाप दिता तांच्या जिवितांत वर्ती अजाप आनी विजमितां अनुभव केली बरी भलायकी लाभल्या पिडाक गूण जाल्या दीपक लोबो मँगलोर आल्फ्रेड हेलेन डिसिल्वा आनी कुटुंब बँगलोर जिवितांत जायतीं आशिर्वादां अनुभव केल्या सा लॉरेन्साच्या मानाक जेन डिसोजा तिरुपूर लिओ कॅस्टिलिनो आनी कुटुंब जुहू तारा जायतें बरेंपण देवान दैविकुलो रेत्री मंदिराद्वारे फावो केलां जीवन ओलिविया आनी कुटुंब जुहू तारा दैविकुलो रेत्री मंदिराक आयिल्ल्या वेळार विशेश दैवीक अनुभव जाला आनी तांच्या त्या सांवांनी देव तांकां पावला लॉस्ट पासवर्ड्स वर रिट्रीव्ड when I watched the adoration and the holy mass of divine call center Celine Tellis Edapadav
देवा लागीं मागलें सगळें देवान म्हाका फोव केलां. म्हाका नवें जिवीत जियोंक दैवीक लोरेत्र मंदिराद्वारे फावो जालां. देखून हांव देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता म्हणटात. सर्जरी बऱ्या तरान जाल्या. सर्जरी जाल्ले घाय गूण जायने ते गूण जाल्यात. आंगार विशेष गरज पडली अपुरबायन गूण जाल्या. 40 वर्सांचे प्रायर कोटले जाले. गडीस जाल्लो आस्पत्रेंत आसलो. देवानूच म्हाका गूण केलें. हांव आराधना आनी मिसाचें बलिदान केदाळा पळयता म्हण एक भाव हांगासर साक्ष दिता. परगांव वचोंक साध्य जालें आनी थंय कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळें. आनी ह्या दिसांनी परिक्षा बरोवंक च्या खातीर बरें करून भुरगीं शिकतात. मोबायल आनी सगळें बंद दवरलां. आराधना आनी मिसाचें बलिदान पळयतात. देखून देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आतां आमी विविध तेसां पासत मागया. लिना डिसोजा गुरपूर कैकांबा हिच्या विशेष तेसां पासत. सिरिल डिसोजा कुर्ला हाका बरी भलायकी लाभचे पासत. फ्लाविया डिसोजा कुर्ला हिच्या तेसां पासत. एक भयण पेंगटा सकला बोळसना न्हिदले लागीं आसा. तिणें बरें जावचें पासत. आर मारलेले एकल्यार बरें जावचें पासत. सोरो पिवन लिव्हर पाड जालां. ते लिव्हर बरें जावचे खातीर आनी सोरो सोडच्या खातीर बेबतेपण सोडच्या खातीर एक तरणाटो भुरगो केदाळय रेडे दावणच्या त्या कांबळाक वेता. घरचें सांगलें आयकना. तरणाट्या सांगता वचून बियर पिवन जिणी पाड करना आसा. तशें जाल्यार चर तरणाट्या पासत आमी मागया. एक कुटुंब उलो दिता. तांची धूव 8 वाटेन गेला. वायट संबंद दवरून खाण गेला. काजर जावंक आयकना. वायट साल ताची जाल्या. ताणें परिवर्तन जावच्या खातीर आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी मरण पावल्या समेस्त पासत मागया. देवादिनी बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा. आयरीन रिटा मिनेजेस. फादर आपोलिन लोबो मुडबेळे. सेलिन टेलिस हॉस्पिटल. सिल्वेस्टर टेलिस हॉस्पिटल. नोरोना गेल्या कुटुंबान सरलेल्या मलगाड्यां पासत मीस दितात. रोजी नोरेना दहीसर बॉम्बे. देवादीन आल्बर्ट पिंटो ताने. श्यामवती वालेन्सिया कुटुंबां सरलेल्या मलगाड्यांचो उडास करता. लिओ कास्तेलिनो आनी कुटुंब जुहुतारा. डिसोजा आनी कास्तेलिनो गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता. लिओ कास्तेलिनो आनी कुटुंब जुहुतारा. देवादीन रुफिना डिसोजा किन्नीगोडी. सस्नाचो विशय दी तांकां येसोम्या. निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोती समाधानेन ती विशय घेवन दीत. आमेन. सरलेल्या समेस्त बावडतांचे आत्मेन देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशय घेवन दी. आमेन. देमी घालया. बापूय सक्रामेंतलो जेजू म्हजे तुजेर आशिर्वाद घालता. आमच्या जिवितांत सगळ संगती तो बरें करता. पहले प्रवेश गीत आम्ही गाऊया. गीत नंबर ये 308 533 पेज नंबर 33. सोम्या तुझ्या नावाना मी सांगाता मेळ्या. संतोष बरीत काजान तुका हर्षिता. तुझे मरण जीवन पोन आम्ही समर्पता. सगळी जेवणा तुझ्या आम्ही बागेता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बऱ्या गवड्या. सुकून गेल्यो शेळयो आम्ही तुज्यो. भिना तुझ्या आमकां राखून उबर. विघ्ना अनवारांती आमकां निवार. सोम्या तुझ्या नावान आमी सांगाता मेळ्या. संतोष बरीत काळजान तुका हर्षिता. तुझे मरण जीवन पोन आमी समरमता. सर्गी जेवणा तुझ्या आमी बागेता.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा सदांकाळ तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे आसो. अधिक मोगाचनो सर्वेस्पोर देव म्हाका तुका बसयता. इजाया प्रवाच्या बुकांत 60 आणि 5 वस्वरांत 17-18 बळीर. आयजाया चॅप्टर 65 वर्सेस 17 आणि 18. हाबळे हांव आतां एक नवो आकाश आनी एक नवी पृथ्वी हांव रचता. जे कितें हांव रचूंक वेता ताचे विशयांत हांव संतोश बरी जावन आसा. पळय मोगाचनो देव संतोश बरी जाता तेन्ना तो म्हाका तुका नव्यान रचन करता. सावलाक देवान नव्यान रचन केलो. सावल परतलो, बदललो, परिवर्तन जालो. पयलें तो क्रिस्ताचो विरोधी जावन आसलो. सताची वळख ताका नासली. उपरांत सत ताका उगडापें जाता. देवाची खरी वळख ताका जाता. जेजू जावन आसा देवाचो एकलोच पूत ह्या संवसाराक आयिल्लो खरो सोडवणदार म्हणून तो स्विकार करता. क्रिस्ताक तो परगडटा. क्रिस्ता खातीर सयत मरोंक तो तयार जाता. हर तराची दगदवणी तो अनुभव करून अकरेक ताची तकलीस कापता पर्यंत तो सुवार्थेक साक्ष दिता. हाचे वरवीं मोगाचें न्हू आज आमकां एक आसा एक विशेष आदर्श आनी विशेष प्रेरण आमच्या जिवितांत काळोखा थावन उजवाडाक येवंक, असता थावन सताच्या वाटेक येवंक. तर दोळे आमी धांपया आनी आमच्या जिविताचेर एक दिश्ट आमी घालया. आमी परतोवची गरज आसा गी. आमी बदलोवची गरज आसा गी. आमी परिवर्तन जावची गरज आसा गी. नव्यान रचन जावची गरज आसा की खंडीत जावन ती गरज आसा. सोम्याची कृपा आमी जाण घेवया. आमची पातकां आमी वळखून घेवया आनी सांगाता आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगेवन सदां जावकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सर पदवीदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत. देवा तू सर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वे थोरा देवा सर्गींच्या राया सर पदवीदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकळटा. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता. आमची काकूत तू बापाच्या उजव्यात बसता. आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर.
सर्वेस्परा समेस्त मनशांच्या खऱ्या बापा भावार्थाक परतल्या भाग्यवंत पावलोन तुझ्या धर्मदूतान निरंतर वावरान केल्ल्या शुभ वर्तमानाचे परगटणे वरवीं अख्ख्या संवसाराक आनी आमकां तुजी सोडवणेची शिकवण दिली. ताच्या परतवणेच्या दिसा आज व्हडा संभ्रमान तुका अर्घ आनी होगलाप दिवन तुज्या लागीं मागता. ताच्या पावलांनी चलोन संवसारार तुज्या स्वताची गवाय आमी दिवंक आमकां फावो कर. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. धर्मदूताची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. पावलोन जेरुजलेमाच्या जुदेवांक म्हळें, हांव एक जुदेव सिलिसियाच्या तार्स शहरांत हांव जल्मालो. पूण ह्या शहरांत हांव ल्हान व्हड जाल्लो. आमच्या पुर्वजांचे नियमशास्त्र बारीकसाणेन पाळूंक गमालियाच्या पांया लागीं हांव शिक्षीत जाल्लो. जशें तुमी आज देवाच्या सेवेंत उर्बेस्त तशें आमी उर्बेस्त जाल्लो. आनी ही नवी वाट धरलेल्यांक मरणा पर्यंत हांवें दग दिल्यांत. दादले आनी स्त्रियो वो भेद नासतना तांकां कैदी करून हांवें बंदशाळ्यांत घाल्यांत. आमचो श्रेश्ठ याजक आनी मालगड्यांची सगळी साबास हाका साक्ष. कित्याक दामस्कांतल्या जुदेव भावांक पत्रां तांचे लागची हांवें घेतलीं. थंय आसलेल्या क्रिस्तांवांकी शिक्षा लावचे खातीर तांकां कैदी करून जेरुजलेमाक हाडूंक म्हणून हांव बायसन गेल्लो. पूण हांव पयण करून दामस्काक लागीं लागीं पावतना सुमार 2 वेळार एकाच सणे मळ भरतावन व्हड एक प्रकाश म्हजे भोंवती पांकलो. हांव धरणेक आपटालो. तो वळू सावला सावला कित्याक म्हाका तूं दग दिताय अशें म्हणटलो एक ताळो हांवें आयकलो. सायबा तूं कोण विचारलें हांवें. तो म्हाका सांगी लागलो, हांव नजरेचो जेजू जाका तूं दग दिताय. म्हज्या सांगात्यांनी तो प्रकाश पळयलो वय, पूण म्हजे लागीं उलयतलो तो ताळो तांकां आयकलो ना. तेदवा हांवें विचारलें, सोम्या हांवें कितें करी जाय. सोम्यान म्हाका सांगलें, उठ आनी दामस्कांत भितर सर. तुवें करी जाय तें सगळें थंय तुका सांगतलें. त्या जळजळीत उजवाडा वरवीं म्हजे दोळे बंद जाले देखून म्हज्या सांगात्यांनी म्हाका हाताक धरून व्हेलो. अशें हांव दामस्काक पावलो. थंय अनानिया नांवाचो एक मनीस आसलो. नियमशास्त्र पाळन तो भक्तीपणी जियेतालो आनी दामस्कांतले सरजुदेव ताका मानान लेखताले. तो म्हजे लागीं आयलो आनी सरशीन उबो रावन ताणें म्हळें, भावा सावला, तुजी दिश्ट तुका फाटीं मेळूं. तेच घडये म्हजी दिश्ट म्हाका फाटीं मेळ्ळी आनी हांव ताकाच पळोवंक पडलो. पूण उपरांत ताणें म्हळें, आमच्या पुर्वजांच्या देवान आपली खुशी तुवें जाणा जावंक आनी आपल्या नितीवंताचेर तुवें दिश्ट घालूंक आनी ताचो स्वंत ताळो तुका आयकूंक म्हूण तुका विंचून काडलां. कित्याक तुवें कितें पळयलां आनी आयकलां तें समेस्त मनशांक कळीत करून तांचे मुखार तूं ताका एक साक्ष जातलोय. तर आतां तूं कित्याक गळाय करताय. उठ आनी पवित्र स्नान घे आनी ताच्या नांवाच्या उसाळणे मरिपात तुजीं पातकां धुवन काड. देवाचें उतर. देवाचे मोड उपकार. श्लोक
सगळ्या संसारार वसा आणि सुवार्ता प्रगट करा. सगळ्या संसारार वसा आणि सुवार्ता प्रगट करा. तुम्ही सर जनांगनो सर्वेस्पराक वाकणा. तुम्ही सर परजानो ताका नावाडा. श्लोक. सगळ्या संसारार वसा आणि सुवार्ता प्रगट करा. अपरिमित असो मोग सर्वेस्परान आमचे थंय दाखयला. ताचे विश्वासीपण ससण्याक बाळता. श्लोक. सगळ्या संसारार वसा आणि सुवार्ता प्रगट करा. उद्गार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. संवसारांतले हांवें तुमकां विसलें. तुमी भायर वसा जाय आनी फळ जोडी जाय आनी तुमचो फळ शाश्वत उरा जाय म्हणून म्हजी आशा म्हणटा सोमी. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. संत मार्का प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी 11 जण शिस जेवणार असताना जेजू तांकां दिश्टी पडोवन म्हणालो, संवसाराच्या सर देशांनी वसा आनी सर रस्नांक सुवार्ता प्रगट करा. जो कोण सत मानिना ताचेर ख्यास्तीचें फर्माण पडटलें. सत मानतल्यांक असल्या आश्चर्यांची पदवी मेळटली. म्हजे नांवी ते देंवसार धांवडयतले. नव्या भासांनी उलयतले. सरोप हातान धरूंक शकतले आनी मारायकार कसलेय वीख बी पियेती जाल्यारय तांकां तें बाधक जावचें ना. आनी पिडेस्तांचेर हात दवरन तांकां तें बरें करतले. समया जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्ता. समया जेजू क्रिस्ता तें अधिक मोगाचें न्हू. समी जेजू आपल्या शिसांक तो म्हणटा, सत मानतल्यांक असल्या आश्चर्यांची पदवी मेळटली. आनी कसली पदवी आनी कसली आश्चर्यां आनी कसली अद्भुतां म्हण जेजू थंयसर विभरशिता. आनी सांब पावलाच्या जिवितांत मोगाचें न्हू हें खरें जाता. जेन्ना तो परतलो, तो बदललो, परिवर्तन जालो, क्रिस्ताक वळखलो, ताचे थंय आश्चर्यांची पदवी आयली. ताणें पिडेस्तांक गूण केलें. ताजे आंग वस्त्र आपडलेले ते गूण जाले. ताजे तुवाले आपडलेले, ताजी सावळी पडलेले. ताचे आंग आपडन उपरांत व्हरन दुसऱ्यांच्या आंगार पिडेस्ताच्या आंगार दवरल्या तुवाल्या वरवीं वस्तू वरवीं ते पिडेस्त बरें जालें. देंवसारांक ताणें धांवडयलें. मेल्ल्यांक सयत जीव केलें. जेजून कसल्या केल्ल्या तसलींच अजापां विजमितां सांब पावलाक करूंक साध्य जालें. कित्याक तो समया जेजूचेर सत मानता. पयलें तो समयाक सत मानिनातलो, संपूर्ण तरान बदलता. समया तें संपूर्ण तरान एकवटाचें जिवीत तो जियेता. समी जेजू खरी दाखवाल आपूण एक फांटो म्हणून तो वळखता. समी जेजू क्रिस्त नीज खरो उजवाड, ताचे थंय आपुणी उजवाड जावंक साध्य आसा म्हणून तो भरवसता. तर मोगाचें न्हू, सांब पावलाच्या परतोवण्याच्या ह्या वर्त्या परबे वेळार आमी समया थंय एक नवें जिवीत आमी जिवया. परिवर्तन जाल्लें जिवीत आमी जिवया. संपूर्ण तरान बदललेलें जिवीत जिवया. संपूर्ण तरान समया थंय एक जावन जिवया. आनी समयान दिवची ती आश्चर्यांची पदवी हांव आनी तूं अनुभव करून ह्या संवसारांत सुवार्ता जियेवया आनी प्रगट करया. सांब पावलाची विनवणी, देवाचें आशिर्वाद तुम्हा समेस्त सवें आसूं दी. आमेन. Berdurungan kita, git नंबर C 1 500 123, page number 123. जीवन मुझे सोमिया और तेरे मका संसारिया पैना जाऊये खरे बलिदान जेजू
संगी भेटो देता हिलानकानी गोवावुंडो दाका सोरो बोधो मासारत गोवावुंडो दाका सोरो बोधो मासारका. भावा बहिणीनो, आम्ही भेटोनचे मिसाचें बलिदान आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवे सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या आदांतें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पुय सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर म्हणून घे. सर पदवेदारा बापा, आमी तुजी भुरगीं आनी स्वतंत्र परसा आमचे उपकारी मोन दाखोवन आमच्या देवाची फळां हो उंडो आनी दाखवायन आमी तुका भेटयता. ती बदलून तुजो पूत तुका भेटयता तें सासणीक बलिदान आमच्या हातांतलें तूं मानून घे. तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धिनवासुया. वय अशा आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदेदारांनी सासनाच्या देवा, आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या सासणी गवळ्या तुजो हिण तूं केदीन साणिनाय, पूण भाग्यवंत दूता वरवीं निरंतरी तूं राखून व्हरताय. तुजी पवी सभा चलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केल्याय, तर तुज्या हिंडाचे गवळी तुवें तांकां नेमल्याय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या दळबरां संगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र पारासो सर्वेस्वरूं, सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. सगळी तुका जय जय. सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय. सगळी तुका जय जय. सगळी तुका जय जय. बापा, तूं खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं सुम्या जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गींच्या बापा, तुका ताणें दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. भावार्थसो घुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडूनची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हण आमी तुजे लागीं नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा, अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा,
आनी समेस्ती ह्या जागे वर्गा बराबर आम्हा समेस्तां तुज्या भुरग्यांक पवित्र सभेंत प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत मरण भोवल्या समेस्तांचो आमी उडास करता. बापा तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यांत साम पावल सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन जुझे फर्नांडमेट्स येसुडीचे मार्तीर त्या सगळ्या सांता भक्तांक बराबर आमकांय सासणाच्या सुखांत वांटो दी. तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. समिया जेजू सवे मेळोन देवाचें राज्य आमच्या मदें येवच्या भक्तीपणान आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्थकाय दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें भरवो शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. वळखी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळलें. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान आनी संतोष सदां काल तुमचे सवे आसो. माया मोग असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. पीस बी विथ यू. समाधान. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या ताच्या दैवीक जेवणाक आपोण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हणजे तुमचे म्हाका फावना तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D7 पांचंक 179 पेज नंबर 179. जेजू तू ये काळसा तू ये बिडार करून तू ये तुझे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या लागी ये तू वेगी ये लागी ये तू वेगी ये. जाऊ ना साय उजवा काळो पयस धांव धांवसो मोरना काळोक निवरा आमार जीवला भोवसो उजवाड फांकय जिवीत लाभय सगी निवासाक पाव उजवाड फांकय जिवीत लाभय सगी निवासाक पाव.
काळजांत येयला जेजू लागीं आमी उलोवया. मोगाळा जेजू, मोगळा जेजू तूं भोव पोई सक्रामेंतांत पळय सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हण हांव पाती येता. म्हज्या काळजांत हांव तुका स्वागत करता. साम पावलाक पावलाक तुवें बदलेल्या बरी बदले बरी म्हाकाय तूं म्हाका हितून संपूर्ण तरान परिवर्तन कर आनी तुज्या राज्या खातीर त्या खातीर म्हाका तूं वावरीशें कर. शंकर आमेन. प्रार्थोया. सर्वेस्परा भगवंत पावल तुजो धर्मदूत दिसान दीस तुज्या मोगाच्या उज्यान अधीक आनी अधीक पेटलो आनी सगळे क्रिस्ती परजेचे हुस्केत आनी आपणाचेर घेतले. आमी आतां सेवलेल्या जेजूच्या कुडी रक्ता वरवीं आमच्याय काळजांनी तोच उजो पेटोवन समेस्त आमच्या भाव भयणीची उर्बेन सेवा करूंक आमकां कृपा दी. तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. मोगाच्या नोस येवच्या शनिवारा सांत जोसेफ फेर्नांडमेट्स ह्या स्विडीचो पयलो चायना गेल्लो मिशनरी ह्या महान संताची परब आमी आचरसिता. तुमकां समेस्तां मोगाचें आपोण दिता. सकाळीं 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत ही रेतेर आसतली. कसलेंच रजिस्ट्रेशन करची गरज ना. हर एका शनिवारा सकाळीं 9 तावन 3 वरां पर्यंत रेतेर आसा आनी 3 वरां उपरांत सगळ्यांक कावन्सिलिंगाक ह्या जाकांक वैयक्तीक रितीन भेट करूंकय तुमकां अवकाश आसा. तुमी येया. विशेश जावन भुरग्यांक आपण हाडा. ह्या दिसांनी परीक्षेच्या पयलें भुरग्यांक आपण हाडा. भुरग्यांच्या माथ्यार हात दवरून आमी विशेश जावन भुरग्यां खातीर मागतले. हांव वचोन येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मन गीत नंबर 7 पानसांको 220 पेज नंबर 220. Osa प्रजांचे शीस करा पवित्र स्नान दिया. आसा हांव तुमच्या सांगता आतां आनी सदां. जो म्हाका सद मानता सस्नाक जियेतलो. दैवीक उदार स्वीकार करता तो येतेच फळ दितलो. दैवीक उदार स्वीकार करता तो येतेच फळ दितलो. वसा प्रजांचे शीस करा पवित्र स्नान दिया. आसा हांव तुमच्या सांगता आतां आनी सदां. मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन निरंकार आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.